और यही हमारा देश का दुर्भाग्य है। सड़कों पे ऐसे डाला, कचरा ले ली मेरी जान, आने लोगों से परेशान, कचरा है मेरे पीछे, कचरा है मेरे पीछे, कचरा ले ली मेरी जान, आने लोगों से परेशान। आयज स्वच्छता ही सेवा आमकां म्युनिसिपालिटीचो एक प्रोग्राम घडोवन हाडटा आमकां DMA करपाक लायला। आमी लास्ट 3 दीस आमी करीत येयल्या। फर्स्ट डे आमी सड्यार GRV कॉलेजीन गेल्लो आनी सरावंडींग स्कूलांनी पार्टिसिपेट केली। मुरगांव स्कूल, युवक संघ स्कूल, गव्हर्मेंट हायस्कूलान तेंचे एक पथनाट्य करता आनी तेजेर ते अवेरनेस कशें आमी कचऱ्याक तेजेर अवेरनेस करपाचें तें आमकां दाखोवन दिलें। फर्स्ट डे आमकां तेंच्यांनी प्लास्टीक कशें दूशीत करता वातावरण आनी कशें हें करता तेजेर आमकां तेंच्यांनी सांगलें। सेकेंडली कचरो आमी सेग्रेगेट करून दिवपाचो, वोलो कचरो सेपरेट दिवपाचो आनी ड्राय कचरो सेपरेट दिवपाचो, जेणे करून कितें जाता आमकां म्युनिसिपालिटीक तेजे विलेवाट लावपाक खूब बरी मदत जाता। आनी जेन्ना आमी सगळो एक मिक्सअप करून दिता तितून आमकां कॉस्टूय आमचो चड वयता आनी टायमूय चड वयता आनी आमकां टायमूय हें पावना। आनी हे कॅम्पेनान हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता की तुमी पळय म्युनिसिपालिटी आमी काम करीत आसतली, आमी तुमकां आमची म्युनिसिपालिटी म्हणून सगळ्यांक उलो मारता, सगळ्या सिटीजनांनी आमकां हे हातभार लावचो। जसो आमचो माननीय प्रधानमंत्री जसे सगळे लोकांक उलो मारता आनी आयज आमचो माननीय प्रधानमंत्र्याचो 75 बर्थडे, तांकां वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी तेंचे बरें आरोग्य आयुश्य जावचें आनी आमचो देश असोच फुडें व्हरचो म्हणून मनोकामना करता। तशेंच तुमकां सगळ्यांक आमच्या वास्कोच्या सिटीजनांक प्रत्येकाक एक रिक्वेस्ट करता की आमकां तुमचो हातभार लावचो। जे आमी कचरो हें करता सगळ्यांनी कचरो आमकां एक सेग्रेगेट करून दिवचो आनी म्युनिसिपालिटी सगळ्याक पावोंक शकना। जंय तुमी इंडिविज्युअल सिटीजन पावता तेंच्यांनी थंय जे जर तुमकां नजरेक वायट दिसता जाल्यार तुमी आमकां सांगचें, नाजाल्यार तुमचे कडेन जाता तुमी करचें। आनी आमची म्युनिसिपालिटी सदांच काम करीत आसा। आमचे कडेन वर्कर स्ट्रेंथ कमी आहा तरी आसतना आमी एक टायम आमचे कडेन 300 वर्कर आसले आनी वाडूय कमी आसले तरी करताले, पण आतां आमचे वाडल्या आनी स्ट्रेंथ आमची जस्ट 75 तरी हे आमचे वर्कर बरें काम करता। तांकांय सदांच बरें आरोग्य आयुश्य जावचें आनी अशें सेवा आमची करची। आनी तुमकां एक कळकळीची विनंती की तुमी आमकां म्युनिसिपालिटीक हेल्प करचो कचरे सेग्रेगेट करपाक, अशें सांगून तुका देव बरें करूं म्हणटा। आयज जो आमचो कार्यक्रम आहा स्वच्छता ही सेवा, आयजसून 2 तारीख मेरेन हो आमी कार्यक्रम दवरलेलो आहा। आनी पयली सदर आमचो आयज प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडियाचो आयज प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीचो आयज वाडदिवस 75th बर्थडेचो, ताका खूब खूब शुभेच्छा। आनी त्याच्या खातीरूच हे 10 वर्सां जालीं हे अनेक स्वच्छता खातीर अभियान कार्यक्रम हे सुरू जाल्ले आहा आनी खंय तरी सुदारणा जावपा खातीर आमी आमच्या म्युनिसिपालिटी थ्रू आमी सगळोच प्रयत्न करता। पण ह्या फावटी आमी ही 2-3 वर्सां जालीं आमी स्कूल भुरग्यांकूय स्ट्रीट प्ले हाडून त्या लोकांक दाखोवंक सोदता की बाबा खंय तरी सुदारपाचें तुमी हें करा म्हणून। आतां आमी 3 जाग्याचेर हें केलें, एक फीश मार्केटा कडेन केलें, आतां भाजी मार्केटार केला, एक आमच्या ज्यूस मार्केटान थंयसरूय आमी हो प्ले केलो। अनेक भुरगीं स्कुलांची गव्हर्मेंट स्कूल ऑफ वास्कोचे, बायणा सडा गव्हर्मेंट स्कूल, योग संघ स्कूल, DPR स्कूल, सेंट एंड्रू स्कूल, सगळे स्कूल हेतून हे भाग दिवन हाका प्रतिसाद दिलो। लोकांक एक कळपाक जाय बाबा आमचो देश हो आतां सगळ्यान बरो देश म्हणून हे जाल्लो आसा, पण खंय तरी अजून आमचो कचरो हो अजून खंयचो निकाल लागना। पण कचऱ्या खातीर खंय तरी सुदारणा जावपाक जाय म्हणून आमी हेंच्या भुरग्यांच्या हेचेर हांकां हाडून आतां जशें कितें हे फ्रूटवाले आसूं नाजाल्यार भाजीवाले आसूं हे सगळे प्लास्टीक हाडटा, प्लास्टिकान दिता आनी प्लास्टीक हे सगळे जाग्याचेर जाता। पूण खंय तरी हें जावपाक जायना, बंद जावपाक जाय। देश आमचो बरो जावपाक सुदारणा जावपाक जाय जाल्यार कचरा मुक्त जावपाक जाय म्हणून हो हेतून आमी आमचे तरेचो प्रयत्न करता। लोकांनी असो प्रयत्न करचो, भुरग्यांचें आयकचें आनी खंय तरी ज्ञान घेवचें आनी एक बरो देश आनी बरें गोंय अशेंच आमी हें करचें, इतलें म्हाजें